मागीर पाटी जो वंजेला वचोर एक वट 12 कितें म्हणटा जेजूक ताका सत मानतेल्यांक कितें जाला पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक जेजूक स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक न्ही धर्म न्ही भास न्ही संस्थो न्ही सेवाकाक पूण जेजूक स्वीकार केल्ल्यांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतेल्यांक ताच्या नावाचेर म्हणजे जेजू म्हणल्या नावाचेर क्रिस्त म्हणल्या नावाचेर सोमी म्हणल्या नावाचेर हाका तुमकां गुंडायन तिनाय सुविवार दिवंक येता आतां जेजू म्हणल्या क्रिस्त म्हणल्या सोमी म्हणल्या ह्या नावाचेर विश्वास दवरतेल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले मनशांची भुरगीं न्ही देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले आतां हिका 13वी वळू ती जल्माली आतां वो जल्म कितें वो स्पिरिच्युअल जल्म जेजूक स्वीकार करणं समजता तुमकां कितें वाचलें ताका स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे आनी आपल्या नावाचेर विश्वास ताच्या नावाचेर विश्वास दवरल्यांचो कसलो जल्म तो ती जल्माली न्हय रक्तमांसावरवी हो जल्म तुजो आनी म्हजो आमचो स्पिरिच्युअल बर्थ देखून हो जल्म जेजू थंय आमी एकवटताना ताच्या नांवान आमी कितें वाचलें तें परतून ताच्या नावाचेर विश्वास दवरताना ती जल्माली आमी देवाचे भुरगीं जाता न्ही रक्ता मासा वरवीं मुखली वळयका ती जल्माली बगार देवा वरवीं न्ही वाचती वळ 13वी वळ ती जल्माली न्हय रक्ता मासा वरवीं हो जल्म न्ही वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं हो जल्म न्ही वा मनशाचे कुशे वरवीं ह्या आवय बापान खुशी वेली ते कोण मासा रक्ताचो संबंध न्ही वो बगार देवा वरवीं द स्पिरिच्युअल बर्थ इन एंड थ्रू जीसस देखून तो कोरिंथीयांना पहिल्या पत्रांत वचो 3 वळ 1 Corinthians chapter 3 verse 23 ऐका पूण तुमी क्रिस्ताचे एकवटांत आयिल्ल्या वेळार क्रिस्ताक आमी ताच्या नांवाचेर आमी विश्वास दवरलेल्या वेळार हांव आनी तूं जाता आमी क्रिस्ताचे न्ही क्रिस्तांव आमकां खाली माथ्यार उदक घालून क्रिस्तांव केलें एक बाबतींत एक नांव दिलां क्रिस्तांव जाल्या देखून हांव उक्त्यान सांगता म्हाका भिरांतना सकट क्रिस्ताची न्हय भाव भयणीन सगळीं क्रिस्ताची न्हय कितें व्हडलो तुमी आयकलें ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांची आनी कोण ताका स्वीकार केल्ली मात्र क्रिस्ताची क्रिस्तांव मस्त आसा लोक खंयच्या क्रिस्तांव लोकांक कितें हें जाताना म्हाका कांय तांचे विशयान म्हाका येना फिकीर ना पूण क्रिस्ताची म्हणल्यांक कितें जाताना म्हाका हांगा दूख भोगता क्रिस्तांव जायतो आसा लोक कुटुंबांत आसा सैरांदेऱ्या मदें आसा शेजारा आसा इश्ट आसात समाजांत आसात सभेंत आसात इफिरगजेंत आसात शिकतना आसात आनी केदाळ खंय गेल्यार आसात पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत कितलीं जाणां आसात देखून आतां वाचती 1 Corinthians chapter 3 verse 23 पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो देखून आमी जाता क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलीं देवाची